ओके. ज्ञानेश्वर गोवेकर, आज तुम्ही तालिगांव काँग्रेस तर्फे या कारापूर सर्वंटच्या लोकांक सपोर्ट दिवपाक गेल्या आझाद मैदानाचेर. तेंच्यांनी कारापूर साकून आतां आझाद मैदानाचेर आजच्यान सुरवात केली आहा. तुम्ही सपोर्ट करता, कशें पळयता आयचे तेंच्या आंदोलनाक? आयज 121 दीस जाला पूर्ण. मातशें पयलें म्हटलं म्हणजे हांव म्हणटा सरकाराक सीम म्हणटा हांव, कित्याक आयज हे लोक इतली तेंप जाले आंदोलन करता, मातूय सरकाराचे दोळे उक्ते जायना काय म्हणून. सरकाराक कशेंच अजून हें जायना की बाबा हें आंदोलन हांकां फाटीं घेवपाक हेंची कितें आसा मागणी पूर्ण करपाक जाय. आमी तालिगांवचे सगळे आमी हांगासर आयिल्ले आसा आयज रामाक सपोर्ट करपाक. आनी तो रामा आज इतले काल आतां तेणी सकाळीं तेणी माठू घालपाक हांगा गेलो, कॉमेस केलें जाल्यार ताचो माठू काडून उडयलो. आज पावसाचे दीस हे आनी मातूय मनीसपण ना हांकां. ह्या सरकार कितें हो न्हिदला? ह्या सरकारान मात तरी विचार करपा जावो, बाबा हें कितें चल्लां काय म्हणून. आमी कितें करता, आमी आमची पोटां भरपाक, तो आपलें पोट भरपाक मागता ना न्ही. तर लोकांचे विचार मांडपाक तो फुडें आयिल्लो आसा. तर लोकांच्या विचारांक ताका सपोर्ट करपाक कितें जालां काय म्हणून. आज ही परिस्थिती हांगा पळयत जाल्यार हांगा मॉस्किटो आनी हे जर सगळें पळयत जाल्यार सगळें इतलें हें पळोवन आनी असल्या जाग्यार हे सगळे आनी सगळीं आपलीं बायलां सगळीं लोक येवन हांगासर बसल्या आपलें काम धंदो सगळो सोडून. मातशें तरी सरकाराचे दोळे उक्ते जावपाक जाय. सरकारान हेजेर विचार करपाक जाय. सरकारान हें असलें कितें आसा तांकां सपोर्ट करपाक जाय. फाल्यां सकाळीं जर हें जालें, वायलेशन जालें, इतलें सगळें भायर सरलें, सरकार करतलो कितें? अरे तुम्ही सगळें सोंपोवन उडयलें, आतां उरलेलें तेंय सोंपोवन उडयतात. ही सामकी वायट गजाल. तेन्ना म्हाका दिसता की सगळ्यांनी गोंयच्या जनतेन, गोंयान आहात त्या लोकांनी भायर सरचें आनी ह्या सरकाराक धडो शिकोवपाकूच जावो. आनी होच सरकार जर धडो शिकना आनी फुडल्या 27 जर ह्या सरकाराक परत किंवा 26 किंवा 27 जर परत ह्या सरकाराक हांगा हाडलो जाल्यार आसा तितलेय बी नाशाडी करून उडयतले सरकार. ज्ञानेश्वर, आनी एक तुका विचारूंक काय दिसता की लोकशायेन म्हणटा आमी सदांच इक्वल न्याय आसता, इक्वल सगळें समान आसता म्हणून. पळयत जाल्यार हांगासर एक विचित्र दिसता, एक आंदोलनाक बसतलो पासून जाल्यार ते उखलता हांगासर की पुर्तुगीज राजवट तरी बरी दिसता अशी लोक म्हणटा. आतां कानार आयकूं येता. बरोबर आसा, सामकें. पुर्तुगीज राजवट पडलेली, परवडली, पण हें न्हय. कसले इक्वल न्याय, कसलो न्याय? हो न्याय अशे लोकांक त्रास करता तो न्याय? शांतपणान बसूंकूय जायना हांगा. शांतपणान बसपाकूय मनशाक हें ना, मान ना. शांतपणान बसपाकूय मनशाक रिस्पेक्ट ना. हे कोण करता काय दिसता तुका? पुलीस करता, मामलेदार करता, काय तांकां राजकीय करूंक लायता? कितें पुलीस बाबडे तेंचे कितें, तांकां तेंचें काम दिल्लें आसा. वचा, मारा, बडया, भायर काडा, हें तांकां सांगल्या बरोबर ते हें करता. पण हितून हे सगळे राजकीय हातूंत न्हू, राजकीय करता न्हू हे सगळे. फाटल्या दिसांनी बीजेपीचो एक मोर्चा हांगासर येयलो, रस्तो आडयलो, मेन रोड. आनी हांगासर दुसरे काँग्रेसचो जेन्ना मोर्चा आयलो तेन्ना हांगासर सगळ्यो गेटी बंद जाल्यो. कशें पळयता तुमी? आनी कितें पळयतलो? राज तेंच्या हातीन आसा, सरकार तेंच्या हातीन आसा. तांकां जाय ते करूंक शकता न्ही. पण आमी बाकीचे मनीस न्ही, ते आसा तेंचे लोक आसा ते मनीस. असो अर्थ जालो न्ही ताचो. म्हणजे ही बेबदशाही चल्ल्या अशें दिसता. बरोबर एकदम बेवशाहीच चल्ले ही सगळी. आनी ही आतां मॅक्झिमम म्हणजे डेमोक्रेसी प्रमाणे आनीक 6 म्हयने उरल्या. ही 6 म्हयने चलतली काय फुडें? कशें पळयता? दाखयतले आतां जनता दाखोवन दितली कितें ती 6 म्हयन्यांनी. आतांच जनता दाखोवंक लागलेली आसा आनी हेजे फुडें जनता कितें दाखयतली ते कळटलें. हेजे फुडें जनतेच्या हातीन सगळें कितें आसा आनी जनता हीच दाखोवन दितली की फुडें कितें करपाचें पळय तें. एक ज्ञानेश्वर, आनी एक जाता, हे जे कारापूरचे लोक येयल्ले ते म्हाका दिसता 99% एक कमळ फुलयल्ले मनीस. आयज त्याच लोकांक आयज कमळूच हें घालता, चिखलान घालता पोनाक. बरोबर, कितें करतले फुडें? कमळ फुलयल्लें की आमचें जीवन फुलतलें म्हणून. पूण शेवटी जर कमळूच जर त्या कमळ फुलयल्ल्या लोकांकूच चिखलान घालूंक लागले जाल्यार त्या लोकांनी करपाचें कितें? एक कितें संदेश दिवंक करता 27? म्हाका दिसता सरकारान हें कितें जें पळय कितें थरयल्लें आसा, नाका तसलेली कायदे काडलेले आसा, ते माघार घेवचे, लोकांचे बरोबर रावचे, लोकांक सगळें न्याय दिवचो. इतलें. सरकार फॉर द पीपल, बाय द पीपल, ऑफ द पीपल आसा. कारण लोक असो रस्त्यार बसता जाल्यार एक कितें स्लोगनाचो अर्थ कितें? तेच सांगलें न्ही आतां आमी. स्लोगन न्हू, एक कॉन्स्टिट्युशनान एक आमकां हक्क दिला लोकांक एज अ डेमोक्रेसी कंट्रीन. तेन्ना लोकांची कांयच आयकना. तांकां जाय सरकार, हे आमचे रिप्रेझेंटेटिव्ह आहात, तांकां कितें जाता ते करता, लोकांचें आयकून घेना. कशें आयकून घेतले? सगळे जण
आनी कितें सांगू तुमकां सरकार असो जाल्लो आसा ते आनी लोकांक आयकुपाक तांकां हें खंय आसा तेंची बेबानशाही चल्लेली आसा सगळे कडेन कोण आसा ओपोजिशन कोण ना न्ही ओपोजिशन नासल्या कारणान हें सगळें चल्लां ओपोजिशनान जर घट रावले तेन्ना आमचे सगळे आयिल्ले तेन्ना जर एकठांय रावले जाल्यार इतले जावचे नासले आनी जेन्ना आमी आमदाराक मेळटात एनी प्लेस ऑफ गोवा जेन्ना कॉन्स्टिट्युएन्सी जेन्ना कोण लोकल आमदार जेन्ना मेळटा बाबा हे प्रोजेक्ट आमकां नाका तेन्ना आमदार सांगता कितें लोकांक नाका आमकांय नाका म्हणटा ते फक्त तोंडान उलोवपा पुरतेंच लोकांक नाका जाल्यार तांकां नाका जाल्यार हे कित्याक करतात तर ते आता हेजेर पयशे घालपाचे मातशे बंद करात हे मातशे झूम करून दाखयात ह्यो फेक प्रोफायल्स बीजेपीन एक्टिवेट केला पळय सगळ्यांच्या फुडल्यान हे नाव घेवन सांगता मुद्दाम पळयात नाव घेवन सांगा हे पळय राहुल गावडे राहुल पळय फेक प्रोफायलाक हांगा पयशे भरपूर घातलेले आहा राहुल गावडे फेक ओपन केलेले फेसबुकाचेर कांयच ना तेजे पिक्चरूच ना मागीर दुसरो पळय लायनीन दाखयता तुमकां परत राहुल गावडे सरिता कोण ते सरिता राहुल गावडे ही फेक प्रोफायल जे आहा पळय रोहन गावडे ही सगळी एसटीच्या नांवान फेक प्रोफायल केल्ली आहा पळय तुमी ती पयशे चड घालता आनी सोशल मिडियाचेर कमी हे घालता पळय ते लोक पिशेना हांगासर सगळे म्हणटा ड्रामा म्हणून तो ड्रामा म्हणून येता फेक प्रोफायल्साचे यूज करून रामा तुम्ही सांगला सरनेम उल्लेख केले गावडे म्हणून गावडे मीन्स एसटी गावडी म्हणल्यार एसटी समाज एसटी समाज आमच्या अगेन्स्ट आहा या एसटी समाजाच्या अगेन्स्ट आमी दाखवूंक सोदता हे सगळे फेक प्रोफायल चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताच्या ऑफिसांतल्यान बसून जाता हे फकाणां करपाची बंद कर प्रमोद सावंत हे सगळी जी आहा पळय तुमच्या ऑफिसांतल्यान जाता म्हणल्यार कितें सोशल मिडियाचेर पळयता ते लोकांनी दाखोवपाचें की हे ड्रामा चल्ला म्हणून 120 भुरग्यांक सोडून ही बायलां बसता ही ड्रामा सो आज तुम्ही जे कितें करपाक सोदता पळय ते सक्सेसफूल जावपाना हे सोशल मिडियाचेर पयशे भरपूर घालता तुमी कोट्यांनी पयशे घालता की नरेटिव्ह चलोवपाक फेक नरेटिव्ह चलोवपाक हे बंद करा हे पळय मरे तुमचे हे पळय तांकां हें सुद्दां ना पळय फेसबुकाक फोटो सुद्दां घाली ना पळय पळय ह्या बीजेपीक मातशें टॅग करा सगळे जाण हांगासर लायव्ह गेल्या उपरांत मातशें टॅग करा आनी हेंकां धरून हाडा मातशें कोण ते कळ्ळें न्हू हे सोशल मिडियाचे सगळे तांकां कॉक्रोच जनता पार्टीन तांकां दाखयलें की तुमची सोशल मिडिया फेल उडयली हे कॉक्रोच जनता जेनझी ते बाबा हे जेनझी तुमच्याकूय वयर पावला सद्या प्रेझेंटली आनी सोशल मिडियाचो पावर जो आहा पळय कितें आहा तो तेंच्यांनी दाखयल्लो सो हे जेनझी आहा पळय कितें ते दाखयतले जे जेनझी आज हे जेनझी कोण हे जेनझी ह्या बायलांचे भुरगे ही जी बायलां बसला पळय त्यांची भुरगीं जी आसा पळय ही जेनझी आनी ही जेनझी तुमकां दाखयतले बाबा फुडें कितें करपाक जाय ते आनी हेजेर पयशे घालपाचे कमी कर आनी म्हाका आमकां हांगासर छत हाडून दिया म्हजें घर नाका म्हजें छत दिया ना हे एसटी न्हू हेंची नांवांनी फेक प्रोफायल बीजेपीन केला लोकांची दिशाभूल करपाची फेक प्रोफायल सीएमाच्या म्हणजे आमच्या पेटोपाक गावडे बिवडे म्हणून मुद्दाम गावडे बीन हे फेक त्यांचे फोटो ना त्यांचे पैसे घालपच्या परस आमकां माटो घालून दियात मरे जर लास्ट टाइम तुमकां खबर आज कलेक्टर येयलो रामाक हांगासर ते टेम्पररी स्ट्रक्चर ते काडलो तेणे आनी सांगला कितें ते रामान प्रोसिजर फॉलो करूंक ना म्हणटा आनी सेम टायम लास्ट टायम जे काँग्रेसी अगेन्स्ट जे धरणां काडलेले बीजेपीन तेन्ना एक रिपोर्टर भावान तांकां विचारलें तेच सेम कलेक्टराक बाबा हेंच्यांनी परमिशन घेतला तेन्ना तो सांगलो पळया इट मिन्स जेन्ना पार्टी एक पॉलिटिकल पार्टी आसा तांकां एक डिफरंट लॉ आनी ले मॅन जे कोण कॉमन मनीस आहा कॉमन गोंयकार आहा ताका डिफरंट लॉ अशें दिसता पळय आज कितें जालें आज आमी ताका लायव्ह पळयलो जेन्ना तेणी काल पावस पडटा म्हणून तेणी एक ट्राय केली की बाबा आपले तकलेर कितें छत आसचें कित्याक हांगा बसप म्हणून फकाणां ना की हांगा मॉस्किटो आसा रातचे तुका त्रास दिसाचे जाता आनी राती तो रामा आनी ती बायल मनशां आमची एक्टिविस्ट ती उशा अरे हांगा पुलीस प्रोटेक्शन कांय ना लेडीज पुलीस ना कांय ना आज तेणी फक्त कितें अटेम्प्ट केलो की एक आनी कितें अटेम्प्ट म्हणून कसो ताणें परमिशन मागिल्लें हांगा अशें ना की परमिशन मागूं ना तेणी तें परमिशन इनवॉर्डाक दिल्लें जे परमिशन तुमकां इनवॉर्डाक दिता तुमी परमिशन दिवपाक जाय पयली फावटी जेन्ना तो गेलो ताका सांगलें की बाबा कांयच ब्लॉक तुका कांयच हें ना सगळें वेकंट आसा तूं हें बसोवंक शकता हांगा आनी आमी तुका दितले मागीर पळयल्यार थोड्या वेळान ताका तें दिवं ना मागीर मोदीच कितें सांगलें 13 तारखेर कितें ब्लॉक आसा कितें कोणाचें कितें आसा पण कितें आसा तेणी फक्त परमिशन कितें मागिल्लें की आपूण हांगा बसता पिसफूल प्रोटेक्शन कित्याक आमकां एक डेमोक्रेटीक हें आसा कॉन्स्टिट्युशनल रायट आसा की हांगा आझाद मैदानांनी ही एक डिक्लेअर जालेलें आसा सायड की हांगा येवन तुमी बसा कित्याक खंयी बसलो तुका काडटा उडयता गाडयेन घालता व्हरता सो ही बेस्ट प्लेस इज टू सीट हियर आनी आस्क फॉर युअर डिमांड्स आतां तेणी जेन्ना तेणी अप्लिकेशन केल्लें ते अप्लिकेशनाक मान दिवन ते सीसीपीन ग्रांट करपाक आशिल्लें
ताणे आज सकाळी पळयलें जाल्यार कलेक्टर न्ही तो मामलादार आयल मेक अ करेक्शन मामलादार आयिल्ले मामलादाराक एक्चुली हांगा येवपाचो तसो म्हाका समजना कित्याक जेन्ना शेड घातली शेड घालपाची एटेम्प्ट जालो की तकलेर पावस पडटा म्हणून जाल्यार म्हाका दिसता CCPन एक्शन घेवपाक जाय आतां मामलादार डायरेक्ट मामलादार येता पुलिसांक घेवन येता कितें कोण टेररिस्ट आतंकवादी कोण तो अरे एक्टिविस्ट एक लोकांचे हक्क मागपाक तो बसला लोकां खातीर बसला आपल्या समाजा खातीर बसला सगळ्यांक आतां लास्ट टायमी तेणी असोच हक्क मागपाचो ट्राय केलो तेका मारहाण जाली तालिगांव आमच्या असो तेका मारलो मरता म्हणल्यार मारलो तुम्ही लोकांनी पळयलां आसतलें मागीर आमी सगळे एक्टिविस्ट उठलेले तेजे सपोर्टाक कित्याक जो अन्याय विरुद्ध लढो दिता तेका कित्याक अत्याचार आतां सेम परतय तो सेम आपले लोकां खातीर झगडटा आमच्या सगळ्यां खातीर झगडटा कारापूरच्या लोकां खातीर झगडटा आतां तुम्ही पळयलां आसतलें कितले 122 दीस न्ही 121 दीस लोक बसला घरदार सोडून इमॅजिन करा तुम्ही 121 दीस कित्या खातीर बसला ते आपलो गांव सांबाळपाक बसला हे लोकांनी गव्हर्मेंटान चिंतूंक जाय अरे कितें आसा गव्हर्मेंट तुमी आतांच म्हणलें ऑफ द पीपल फॉर द पीपल बाय द पीपल हांगा कांय ना लोकांक विकते घेवपाची ट्राय चल्ला आनी गव्हर्मेंट आमचो विकला गेला सिंपल लॉजीक आसा लोकां खातीर कांयच जायना हांगा एक फावटी तूं निवडून दी मागीर तूं दिल्लीकारांचो नाल्यार तूं फक्त इनकमींग नो आउट गोईंग सो सद्या ही बॉल्सां भरपाची कामां चल्ला आनी कांयच ना कित्याक 121 दीस लोक घरदार भुरग्या बाळांक सगळो संसार सोडून बसला